बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आयचो विशय जावन आसा फिरगोजेच्या जिवितांत आनी कार्यांत उर्बेन फुडारकार घेवंक जेजूक गोवाय दिवया. मोगाळ बापा, फिरगोज माता तुवें आमकां एक फुक्या देणें कशें दिलें आनी फिरगोजेंत आमी वाडटा. फिरगोज जे आमकां शिकयता, बरी तत्वां दिता, तातूंत आमी एके भाशेन सुफोळ जाता. आयच्या दिसा ह्याच फिरगोचेंत आमी कसो आमचो वावर करचो, कसलें आमचें कार्य आसा, फुडारकार कसो घेवचो हाचेर आमी नियाळ करतले. तर ह्या वेळार तुजोच पवित्र आत्म्याचो बळ आनी संवकार तूं आमकां फावो कर. मारये माय, आमचे खातीर माग, आमचे खातीर विनोती कर. नमान मरे कृपेन बोलोले सुर्वेस्पोर तुजे येतायन आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पातक्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आयचो विशय जावन आसा फिरगोजेच्या जिवितांत आनी कार्यांत उर्बेन फुडारकार घेवन जेजूक गोवाय दिवया. मोगाळ भाव भयणानो, ह्या विशयाचेर आमी जायते पावटी नियाळ केला, जायते आमी ह्या विशयाचेर आयकलां. फिरगोज जावन आसा आमी दोर मनशां, आमी जावन आसा जिवी फिरगोज. नॉट ओन्ली द स्ट्रक्चर ऑफ द चर्च, नॉट ओन्ली द स्टोन्स ऑफ द चर्च, नॉट ओन्ली द कॉम्प्लेक्स ऑर द प्रॉपर्टी ऑफ द चर्च, बट वी आर द लिव्हिंग चर्च. आयच्या दिसा जेन्ना आमी नियाळ कोत्ता, फिरगोज मात आमकां कितें सांगता. डिक्री ऑन दी एपोस्टलेट ऑफ द लेटी हो दाखलो आसा, ते कितें म्हणटा तें आमी पळोवया. इन द चर्च देर इज अ डायवर्सिटी ऑफ मिनिस्ट्री बट अ वननेस ऑफ मिशन. तरेतरेचे आमचे जोमे आसा, तरेतरेचे ग्रूप आसा, एसोसिएशन्स आसा, सगळें बरें आसा आनी आमच्या कुयेती प्रमाणे आमी हो वावर आमकां दिला पळय तो करता. पूण हो सगळो वावर जो आमी करता ते एकाच देवाच्या मोगाक लागून आमी करता. इफ गॉड इज नॉट इन द सेंटर, सगळें निर्फळ. देवाक तर आमी आमचो माज कसो करिना आनी ताकाच लागून हो वावर करिना जाल्यार सगळेंच ओमत्या कळशार उदक. दुसरे सुवातेर ladies share in the priestly, prophetic and royal office of Christ and therefore have their own share in the mission of the whole people of God in the church and in the world. आमी 3 भागांनी एके भाशेन कार्यांत वांटो घेता. पयले सुवातेर गवळीक, प्रवादीक आनी राजकीक. जेन्ना आमी गवळीक म्हणटा तेन्ना वो प्रवादीक म्हणटा तेन्ना आमकां खेरीत भाशेन कार्य दिल्लें आसा आनी आमच्या बाप्तिस्मांतल्यान आमकां तें कार्य फावो जाल्लें आसा. ज्या मनशान बाप्तीस घेतला पळय ताणें जेजूक दुसऱ्यांक परगट करूंकूच जाय. तुजें कसलेंय वोकासांव जावं, देवाचो कसलोय उलो जावं तुका, तुवें जेजूक परगट करूंक जाय. The lady should be active in building the church by the power of the Holy Spirit. पवित्र आत्म्याचें बळ, पवित्र आत्म्याची ताकद, शक्ती, उजवाड, मार्गदर्शन ना जाल्यार आमी हो वावर फुडें व्हरूंक जायना. जाल्यार आमच्याच मनशाच्या बळाचेरूच आमी पातयेवन रावतले. आमकां तर बरो उलोवपाचो टॅलंट आसा, वो वाजोवपाचो टॅलंट आसा, वो दुसऱ्यो वस्तू करपाचो टॅलंट आसा, आमच्याच वस्तूंनी आमी उबी रावतले. जें हांव कितें चिंता तेंच हांव करतलों.
आनी पवित्र आत्म्याच्या बोळान आनी श्रुतेन आमी फुडें वेचेना. हे जावन आसा थोडे पॉयंट्स ह्या दाखल्यांत आमकां फावो केल्या. वॉट इज माय मिनिस्ट्रियल कॉल? एक फुडारी कसो, म्हाजें आपोवणें कितें? ल्हान व्हड वावर करपाक ह्या फिरगोजेंत. क्लिनींग द चर्च. फुडें आमकां फादर आपयता फिरगो साफ करपाक. हांव म्हजी सान घेवन येता, म्हज्यो वस्तू घेवन येता आनी हांव फिरगो साफ करपाक आदार करता. इट्स अ कॉल. वॉलंटरी सर्वीस. फिरगोचेन कितें घडटा, गोडेक रेतीर दवरलेलो आसा. रेतीराक हांव एके भाशेन हांव वेळ दितलो. इंटरसिडींग फॉर द पॅरीश. मातशें चड वावर जायना. गोडेक म्हाका घारासान फिरगोजींत येवंक जायना. हांव घाराच बसतली आनी इंटरसीड करतली, हांव मागतली. आनी मागणें जावन आसा भोव म्हत्वाचें. फिरगोजेंत मागणें ना जाल्यार वो आमच्याच भितर आमी मागण्याची मनशां न्हय जाल्यार हो फिरगोजेचो वावर फुडें व्हरूंक आमकां जावचें ना. डिस्ट्रिब्युशन ऑफ द बुकलेट्स, वॉर्ड अनाउन्समेंट्स आसता. आमचे लिडर आसा, सॅक्टर लिडर्स आसा, ते वॉर्डांनी वेतात, समुदायांनी वेतात. कसलें तरी काम करता. गोडेक फिरगोजीचे बुकलेट दिवपाक, कसलें तरी कलेक्शन करपाक, कसलें तरी लेटर दिवपाक, अनाउन्समेंट्स घालपाक. वावर तो व्हड जावं ल्हान वावर. ऑफिसान कोचेरींत कोण तरी काम करता फिरगोजेच्या. गोडेक पागार सारको व्हडलो आसचो ना, पूण तें आपोवणें. हांव जेजूच्या मोगाक लागून वावर करता. फिरगोज बरे तरेन एके भाशेन वाडूंक हांव वावर करता. म्हजें तालेंत आसा पळय थंयसर हांव उजार करता. ऑर्गनायझेशन, प्लॅनिंग कमिटी आसता, तरेतरेच्यो कमिटी आसता. आनी आमच्या कुयेती प्रमाणें आमकां त्यो फावो केल्ल्यो आसा. थोडे जाण ऑर्गनायज करपाक बरे आसता, प्लॅन करपाक बरे आसता. इट्स अ कॉल. लिटर्जिकल कमिटी आहा, फायनान्स कमिटी आहा, कॉयर ग्रुप्स आसा, वॉर्ड रिप्रेझेंटेटिव्स आसा, समुदायाचे लिडर आसा, डिफरंट एसोसिएशन्स आसा. दुसरे जायते जोमी आसा आमच्या फिरगोजेंत आनी ताका फुडारी आसा, माखलेले आसा. कावन्सील आसा ही फिरगोचेक. सगळ्या हातूंत आमी भाग घेता. आमी जोरी ह्या लिडरशिपान नाय पासून जाल्यार आमी एके भाशेन लिडर्स कशे, आमी फुडारी कशे. कारण बाप्तिजांतल्यान आमच्या बाप्तिस्मा वरवीं आमी फुडारी जाता, जेजूचे फुडारी जाता. सो वॉट इज द कॅच नोट? Never think that the church is running because of your talents, donations, influence, or support. Remember that God is the provider and He sustains His church and His people. मगर भाव भयणांनो, जायते पावटी आमी चिंता, हांव फिरगोचेन इतलो वावर करता, इतलो वेळ हांव फिरगोचेन आसता, आपूण डोनेशन दिता, आपूण सगळें करता, आपल्याक इन्फ्लुएन्स, एक फोन मारल्यार इगोजेचें सगळें काम जाता. फिरगोज तें करपाक न्हय. इट्स नॉट अ पॉलिटिकल बॉडी, इट्स अ स्पिरिच्युअल बॉडी. जायते पावटी आमचे ट्रेडिशन्स कितें आसा पळय तें आमी कुशीन काडूंक सोदिना. आदलें आसा पळय तें आदल्यानूच आमी रावंक सोदता. फिरगोज मात जाय ती फुडें गेलोली आसा, नवेपणान भरलोली आसा. आनी हें नवेपण फिरगोज मात आमकां जोण एकल्याक दिता, फिरगोजकारांक दिता, फुडाऱ्यांक दिता. पूण आमी उजार करता काय? जायते पावटी आमी झगडटा आदल्या वस्तूंक लागून. ना, तशेंच जावंक जाय. फेस्त त्याच दिसा जावंक जाय, तेच भाशेन मांडावळ जावंक जाय. जायते पावटी आमी तशें करता.
वी नीड टू रियलायज दॅट गॉड इज द प्रोवायडर. आयज तर आमकां ताणें आपयला ह्या फिरगोजेंत वस्तू करपाक ल्हान तश्योच व्हड ते देवाकूच लागून देवान आमकां विचून काडल्यात. And he sustains his church and his people. What do we need in order to recognize and actively participate in our ministerial call? देवान आमकां आपयल्या, कार्य दिला आपले आमचे कुवेती प्रमाणे. Now we need to work on it. फकत आपयल्या म्हणून आमी तशेंच रावंक न्हय. We need to work. We need to actively participate. हे फुडारीपण आमकां दिला पळय ते उर्बेन आमी फुडें वचूंक जाय, जो वावर आमकां दिला पळय तो. सो उर्बेन आमी कशें वेतले? वी नीड टू हॅव ट्रू लिडरशीप क्वॉलिटीज. प्रेयरफुलनेस, अंडरस्टँडींग, सोजमून घेवंक जाय सगल्याक. जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक सोजमोना. वी नीड टू अंडरस्टँड अदर्स. We need to be spiritually and physically active. एकेच सायडीन फिजिकली एक्टीव जावन फायदो ना. पवित्र आत्म्याचेंय बळ, देवाचेंय बळ आमकां जाय हो वावर फुडें व्हरपाक. वॉकिंग विथ द पीपल. आमी एक फुडारी कसो वी नीड टू वॉक. आमी लोकां बारोबर चलूंक जाय. न्हय फुडें चलपाक वो फाटीं चलपाक, पूण लोकां बारोबर आमी चलूंक जाय. वी नीड टू बी सेन्सिटीव. आज आमी पळयल्या लोक सेन्सिटीव ना. दुसरे सगळे सेन्सिटिविटी दाखयना. कितें येयलें उलयता. दुसऱ्यांक आमी कातोरता, आमच्या उतरांनी कातोरता. वी नीड टू सपोर्ट. वी नीड टू बी व्हेरी सपोर्टीव. कोणाशीन घोडोना. वडे कोण आयलो आनी कोणें रिडींग केलें, सारकें रिडींग करूंक ना, तो भियेलो, पयलेचदा रिडींग केलें समज, ताची टिका करची न्हय, बोटां दाखोवची न्हय, ताका आजचें न्हय, बट लेट अस सपोर्ट देम. पयलेचदा घोडे कितें करता आसतलो ह्या फिरगोचेन, आनी पयलेचदा कोत्ता तेन्ना कितें ना कितें मिस्टेकी जाताच. वी नीड टू सपोर्ट. वी नीड टू एनकरेज देम. स्टँड फॉर द ट्रूथ. स्वता पळय ताका उबो राव. दुसरें कितें सांगता पळय ताचेर भावार्थ दवरनाका. स्वताक उबो राव. जॉन बाप्तिस्ट स्वताक उबो रावलो आनी स्वताकूच लागून तो मेलो. वी नीड टू स्टँड फॉर द ट्रूथ. बी एन एग्जाम्पल टू अदर्स. तूं फुडारी कसो फिरगोचेन येता तेन्ना कितें कशे भाशेन हांव न्हेसतां काय, दुसऱ्यांक कशी तरेन हांव देख दितां काय, हें आमी पळोवंक जाय. कशे भाशेन हांव उलयतां, म्हजी वागणूक कितें एक फुडारी कसो. आनी हांव दुसऱ्यांक कितें सांगतलो, हांवूच तर सारको ना, हांवूच तर फिरगोचेन सारको न्हेसोना, म्हजी वागणूक सारकी ना, जाल्यार दुसऱ्यांक कितें सांगतलो वागणुके वयर, कितें सांगतलो हांव न्हेसणा वयर. नो द फ्लॉक. एक फुडारी कसो तुका तर तुजो जोमो आसा, तूं जोम्यान वावुरताय, तुज्या समुदायान वावुरताय, तुज्या लोकांक जाण आसा. डोंट हॅव युअर ओन क्लिक फॉर युअर गेन्स. थोडे फावटी आमकां जोमे आसा, ग्रुपिजम करता. तो बरो आसा, ताचो बॅकग्रावंड बरो आसा, तो रोखडोच वावर करतलो, तसल्याच लोकां बरोबर आमी आसा. ताचे कडेन जायना, ताका पयस दवरया, ताका बेश्टें ल्हान काम दिवया, तसले आमी चिंता. असली गोत जाल्ली आसा. वेन वी से अबाउट द चर्च, फिरगोज मात म्हणटा तेन्ना, फुडारीपण म्हणटा तेन्ना, इट इज ऑल टुगेदर, नॉट वन सिंगल पर्सन. डोंट बी अ फॉल्स टीचर. बी रिस्पॉन्सिबल. एक्सेप्ट युअर फ्लॉक. ट्राय टू बिल्ड फेथ ऑफ अदर्स. दुसऱ्याचो भावार्थ वाडोवंक प्रयत्न कर. जायते फावटी आमी जायतो वावर करता फिरगोचेन, जायते ऑर्गनायज करता, सो मच ऑफ एक्टिविटीज, बट देर इज नथींग इन स्पिरिच्युअल सायड. स्पिरिच्युअल सायडीन आमी सारकी खाला आसा. येवन आमी बोसचे ना, मागण्यांक बोसचे ना, देवाचो आदार मागचे ना, पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागचे ना.
एक्टिविटीज जायत्यो आसा. बट वॉट इज द यूज ऑफ एक्टिविटीज वेन वी आर नॉट कमिंग क्लोजर टू गॉड? रीच आउट टू एवरी वन इक्वली. तो बरो, तो म्हाजो इश्ट, तो व्हडले जातीचो व्हडलो मनीस, इन्फ्लुएन्शियल मनीस, ताचेर पळयनाका. रीच आउट टू एवरी वन इक्वली. स्टे हंबल. आनी हो गूण जोआन बाप्तिस्तांतल्यान आमी पळयला. ही वॉज व्हेरी हंबल. आपल्याक जो येता ताच्यो वादयो पासून, वाणाच्यो वादयो पासून सोडूंक म्हाका पुरतें न्हय म्हणटा तो. ही वॉज सो हंबल. वी नीड टू हॅव दॅट क्वॉलिटी. डू थिंग्स वीथ कन्सल्टेशन टू दी ऑथॉरिटीज. आमचे पाद्री आसतले, आमचे फुडारी आसतले, तांकां विचारात, फादर कितें करूंक जाय? हे भाशेन आपणें प्लॅन केला, करूंक जाता? करूंक जायना जाल्यार कशें करूंक जाता फादर? ताका सांगूकूच जाय, कित्याक तो आमचो गवळी. फिरगोज मातयेन एके भाशेन ताका ह्या फिरगोचेन घातला. एक फिरगोचेक एक पाद्री नेमला. आमी ताका पळोवन ताचे बरोबर चोडपाक, वाडपाक, शिकपाक. How can we be connected as one family to participate actively in the church? I am the vine, you are the branches. Whoever abides in me and I in him, he it is that bears much fruit. For apart from me, you can do nothing. जेजू म्हणटा, हांव दाखवेल, तुमी फांटे. आनी फिरगोस मात तशेंच जावन आसा. जेजू आमचो ऑथॉरिटी, जेजू आमचो हेड. जेजू एके भाशेन आमकां वाट दाखयता. ताचे कडसून आमकां सगळें मेळटा. आमच्या कुडीचो सांदो समज आत तर आमचो फोडटा जाल्यार आख्खी कूड एके भाशेन दुकान आसता. आमी म्हणूंक जायना म्हाजो आतूच दुकान आसा वा आतिकूच दुखता. न्हय, आमची आख्खी आंग एके भाशेन फोडफोडटा दुकान आसा. तर आमच्याय फिरगोजेंत जेन्ना कोण बरो ना, दुयेंत आसा, शेणला, समाजान शेणला, पातकान लोबदोला, कितें तरी ताचेर वायट येयलां, फामील एके भाशेन आख्खी तळमळटा, आमी तळमळोंक जाय. वी नीड टू बी सेन्सिटीव ओवर हियर. वी नीड टू अंडरस्टँड वॉट इज हॅपनींग. आमकां तर दुसऱ्यांची दूख सोजमना, दुसऱ्यांचो संतोश सोजमना जाल्यार वी आर नॉट कनेक्टेड टू गॉड. वी आर नॉट कनेक्टेड टू जीजस. जेजू म्हणटा, हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जोहान बाप्तिस्तूय एके भाशेन जेजूक चिटकून आसलो, देवाक चिटकून आसलो. तो जाणा आसलो जेजू येतलो आनी तो वाट तयार करतालो. ताच्या मागण्यांतल्यान एके भाशेन पयस तो सगळें सोडून गेलो. आपली फामील सगळें सोडून पयस होरोण्यांत गेलो आनी देवाक थंयसर तो भेटलो. जायते बरो वावर थंयसर तो करतालो. आनी हेंच आमी करूंक जाय. जो बाप्तीस आमकां तें शिकयता तेंच आमी करूंक जाय. जेजूचो वावर आमी करूंकूच जाय. उर्बा आसली ताका, जायती उर्बा आसली. ताका लागून तो बोवाळ मारीत आसलो, रिपेंट, मोन बदलात, रिपेंट. आनी ताका लागून तो बाप्तीस दितालो जायते जाणांक आनी नवें जिवीत फावो करतालो. मोगाळा बापा, ह्या वेळार तूं आमच्या सांगाता आसलोय देखून तुका दिनवासता. जो आमी नियाळ केला पळय तो आमच्या जिवितांत लागोवपाक आमकां तूं आदार दी. जायते फावटी आमच्याय जिवितांत कोश्ट आसता.
जायते पावटी आमचेशीन तो वावर करूंक जायना. घडयेक दुसऱ्या मनशाक लागून आमी तो वावर करूंक सोदिना. घडयेक म्हज्याच हावपणांक लागून, म्हज्याच इगोक लागून हांव तो वावर करूंक सोदिना. त्या मनशान म्हजें आयकूंक ना, आपूण करचें ना, जाय जाल्यार ताकाच करुनी. असलो एटिट्यूड, असली गोत आमची जाल्ली आसा. किरीत भाशेन तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल म्हूण मागता. आनी सदांच एक आख्खी फामील कशी, ही आख्खी पिलेंची फामील आमी एक कशी फिरगोजमात एक कशी आमच्या पाद्री सांगाता रावपाक आमकां तूं शिकय. हें मागणें कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. महिमा बाप्पा, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.